रेंट कार रेंट बायकेचो विषय दिसान दीस तापत चल्ला। ई बायक्स आनी ईव्ही रेंट कारांक दिल्ल्या टेंडरांक पर्यटनाच्या भागधारकांनी खर विरोध केला। भायल्यांक ह्यो व्यवसाय करपाक दिल्यार पारंपारीक व्यावसायिकांच्या उदरनिर्वाहाक हानी करतले असो भय ट्युरिझम स्टेक होल्डर्सांनी उक्तायला। आयकात तांचे उत्फर्के। माझी रेंट बाईक आसा आनी हांव सीएमाक सांगूंक सोदता, म्हाका हें आयकून खूब दूख लागली। पळोवन ह्यो गाडयो तुमच्यो बायक्यो हाडून दवरल्यो ते रेल्वे स्टेशनार। जो धंदो आमचो लोकलांचो तो दुसऱ्याक दिवंक सोदता म्हणून। पळय आमी बायलो हो धंदो चलयता, थोडे आमच्या बायलांची घोव ना, ताका लागून आमकां बायलांक चलोवंक पडटा वो आमचो घरोबो फुडें व्हरप जाय। देखून भुरग्यांक शिकोवंक जाय, शिक्षण आसा, घर चलोवंक जाय। तर ह्यो बायको तर तुमी आमच्यो काडल्यो जाल्यार आमी कितें करपाचें? आमच्या भुरग्यांक आमी कशें शिकोवपाचें, कितें खावपाचें जेवपाचें तें तूं मातशें विचार कर म्हण हांव इतलेंच सीएमाशीन मागता। गोवा ग्रीन आमी कितें रेड करता ना न्हू, आनी हांगासर लायसनूय रिक्वायर्ड ना। आतां पळय रेंट कार आहा वो रेंट बायक आहा, एका प्रोसिजर कितें आहा, फाटीं तो इश्यू खूब जाल्ले गोंयांत की लायसनाचो। लायसन म्हाज्या हिसपान रेंट कार घेता वो रेंट बायक घेता, लायसन व्हेरी म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट। वो भायले खंयचे आमचे ज्यो गोंयकार धंदो करता त्यो भायले तूं कंपनी कसलेच हाडूंक दिवचो ना म्हणून हांव सदमातां हे फावटी तरी मोगान आमकां भिवपाची गरज ना अशें म्हाका दिसतलें आनी हांव तें गृहीत धरतां। पयलीं म्हाका सीएमाचें म्हणटालें आमकां तें कांय करचो ना, पूण आतां सुदीपान सोमारा मंडे म्हणजे सोमारा ती आफ्टर टुमोरो अपॉयंटमेंटला तेका आमकां स्वीट रिप्लाय येतलो आनी आमची परत साकर वाडटली अशें हांव धरिना। ताका सांगलेलें फाटल्या दिसांनी आमची साकर वाडटा तुजें आश्वासन, पूण ह्या हेजेर तो ठोस आमकां आश्वासन दितलो आनी तें स्क्रॅप करतलो इतलेंच हांव आशा धरतां। आमी आज पळयता थंयसर स्टेशनार सुद्दां तेणी व्हडलो बोर्ड मारला बायक इलेक्ट्रिकल बायक म्हणून। आमी जेन्ना मडगांव गेले आमचे कडेन आमचो जो एग्रीमेंट आहा तेजे कडेन तेच्या कडेन उलयले पळय तीन गाडयो कशें आमी 9 वर्सां तेंच्या कडेन एग्रीमेंट आमचो, आमी एवरी वे 1.5 ते 1,06,000 तांकां फारीक करता। उलो मारता तुमकां एका स्टेजीर आसा सगळे जाण, तुमी सगळे एका स्टेजीर येयात। हे जे कितें मिटींग आसा ह्या फुडें कितें आमी मुवमेंट करतलो तांकां सपोर्ट तुमचो जावा। रेल्वे स्टेशनांनी हांगासर हाडल्या म्हणून टू व्हिलर, पूण त्यो कितें आहा सद्या एट प्रेझेंट मल्टी स्टोर पार्किंग पळय आहा पळय पणजेचे, त्या पार्किंगेन ऑलरेडी हाडून सगळं स्टोर केल्लेलें आहा पळय थंयसर कळ्ळें न्हू, आनी थंयच्यान तें आतां स्टार्ट करपाक सगळें चालू जाल्लें ऑलरेडी सगळें दवरलेलें आसा। तें जाल्यार स्ट्रिक्टली आमच्या पोटाचेर तुमी मारूं नाका, कित्याक आतां गेल्याच वर्सा आमी तो टेंडर हाडला, 9 वर्सां ती टेंडर आमकां सायन करून दिला आनी त्या टेंडराचेर तेंच्यांनी खंय मेन्शन केल्लें ना की बाबा व्हडल्यो ईव्ही गाडयो येतल्यो, ईव्ही कार येतल्यो बीन म्हणून। म्हणजे सरकार कितें करूंक सोदता, बारीक सांगूंक सोदता तुमकां की जेन्ना न्याय वखद हाडटा पळय ते पयलीं उंदराक मारता नाजाल्यार सोंशाक मारून पळयता तो बाबा मरता काय उरता तो। सरकारान आतां तें इंजेक्शन आमचेर मारलेलें आसा। ह्यो 4 बायकी घेवन लोकांनी आपलो घरोबो चलोवपाक कॉमेस केलो आनी आयज सरकार म्हणून हेचेर आमचे कोंकण रेल्वे हेचेर बंदी घालूंक सोदता, आमच्या लोकलांचेर बंदी घालून आपले ह्या धंद्यान कॅपिटलायज करूंक सोदता। आमचो अपील आहा सीएमाक आनी आमी ताका व्हेरी सून मेळपाचें आहा इन अनदर 2 days मे बी मेमोरेंडम घेवन टू स्क्रॅप दीस। आनी समज सीएम आमचे आतां आयकत ना आनी स्टील इट इज गोईंग ऑन then we will have to take some other steps. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।